तो क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत हे कोणा विशान म्हळें बेदरून सगळ्यांनी म्हळें एकल्यानच म्हळें सांगा पेदरून एकल्यानच म्हळें सकट जेजूक वळखोंक नात सगळ्यां पैकी बऱ्या तरान वळखलो पेदरू एकलो मात्र आतां जायतो काळ तो म्हज्या सांगात आसल्यांक आनी आयले वारच सांगा येवन म्हाका वळखल्ल्यांक आमच्या संबंदांत फरक आसा की ना आमच्या संबंदांत फरक आसा की ना आमी एकामेका वळखोवच्यांत एकामेका जाणां जावच्यांत आनी एकामेका ह्या सेवेंत हात मेळोवच्यांत फरक आसा की ना आसा भाव भयणी म्हजें सवाल आतां तशें सगळीं कुटां म्हाका वळखल्ल्या बरी हांगा आसलीं कितलीं कुटुंबां तुमी जेजूक वळखात ह्या हांगा आसलीं तुमी सेवेंत म्हाका वळखतात तेच बरी सेवेंत आसलीं तुमी जेजूक कितलीं वळखतात हांगा आयिल्लीं तुमी कुटुंबां सांगाता कितलीं म्हाका वळखतात तीच तुमी सगळें कुटाम जावन जेजू कितलीं वळखतात आनी थोडीं तुमी इंडिविज्युअल्स म्हणटा एक एकले म्हाका वळखतात तर तुमी जेजू कितलीं वळखतात आनी तूं आठापून आसा तुजो म्हजो आमचो खरो संबंद 33 वर्सां हांव देवाक नेना आसलो क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्म मारलो आवय बापाय सांगता भाव भयणां सांगता मागणें करनासलो साक्रामेंत हांव जोडून आसलो पूण देवाची म्हाका वळख नासली देवाची म्हाका वळख नासली मागणें करताले कर म्हणल्याक शिकयल्लें कित्याक म्हळ्यार रिती रिवाज्यो कायदे कानून संस्कृत्यो संस्कार न्यो ह्यो पुराय जायचे जाल्यार बाबतींत मेळाचे जाल्यार न्ही पयलो तुमकां मेळाचे जाल्यार करूंक आसलें करूंक आसा पूण हे म्हज्या स्वंत कुशेन हे कितें म्हणटात कन्विक्शन म्हणटा आमी कन्विक्शन म्हळ्यार खात्री आसोन केल्लें न्ही पूण जेन्ना पयले फावटी म्हाका देवाची वळख जाली 33 वर्सांच्या प्रायार तुमी जाणात हर एकलो जाणात म्हणजे पयली शिकोवन जाणा जा देवाक तुज्या आनी म्हजें पयलें कंतारी जाणा जा मनशा देवाक तुज्या स्वर्ग आनी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे बाद दुसऱ्या देवाक तूं सोदी म्हाका मेळिल्लो केन्ना हांव वळखलो केन्ना हांवें सतमान सुरू केल्लें केन्ना 33 वर्सां उपरांत कित्याक ताज्या पयलें ताका वळखोंक ना कित्याक ताजी म्हाका वळख नासली आनी कोणी दिवंक नासली तुमी ताका वळखतात कित्याक आतां ताका वळखतात कित्याक तुजो म्हजो आमचो संबंद देवा कडेन बरो जाताना अपशंत तो पेल्या कडेन बरो जाता कित्याक जो देव म्हळ्यार मोग आनी कोण मोग करिना जुवांच्या पयल्या पत्रांत आमी वाचता न्ही अवस्वर 4 आनी वळू 57 वास अवस्वर 4 जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी वळू 57 मोगाचे न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता वळ्यान गे देवा सवें तुजो म्हजो आमचो संबंद सारको आसा जाल्यार म्हळ्यार तो मोग म्हणलो देव आमच्या काळजांत देवन बिडार करतना मुखार आमकां आयको मेळटा देव मोग देवातावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता देवाक तो वळखता पूण आमी एकामेका मोग करूंक शकता देवाक तो वळखता कोण खरेंच देवाक वळखल्यात खऱ्यांनीच देवाक वळखल्यात ती हर एकल्याचो मोग करूंक शकतात ताचो संबंद सगळ्यां सांगता बरो ती दवरूंक शकतात आज कोणाचो तुमचो संबंद सारको ना म्हणल्यार अर्थ आमचो संबंद देवा कडेन सारको ना तुमकांच तुमी सारा तुमी तुमचो संबंद पेल्या कडेन तुमच्या कुटुंबादारां कडेन तुमच्या सैऱ्यां कडेन केन्ना सारको करून घेतला देवाक वळखल्या उपरांत
Thank you.